Like, subscribe and get notified. Environmentalists have reacted strongly to the Goa government request to the visiting committee for dropping 21 villages from ESA list. The committee visited Goa to examine the eco-sensitive areas of Western Ghats. Environmentalists said that because they are eco-sensitive, they have been listed so. Hence one cannot remove them from ESA list. They accused the government of creating fear among the people about probable implication of listing the villages as ESA. Man-animal conflict is increasing and climate change are a result of not protecting the environment, environmentalists pointed out. खरे म्हणजे पर्यावरण संवेदनाक्षम वाठार जावप म्हणजे त्या वाठारातली रानां जी आसा, झाडां झोपां जी आसा, जी उदकाचे स्रोत आसा, जेचेर मनशाचे आणि एकंदर जंगली जनावरांचे अस्तित्व अवलंबून आसा, त्या सगळ्या स्रोतांचे रक्षण करप म्हळ्यार पर्यावरण संवेदनाक्षम क्षेत्र आसा. पूण आयज गोंयभर ह्या पर्यावरण संवेदनाक्षम क्षेत्र आसा त्याच्या संदर्भात अधिसूचनेच्या विशयी लोकां भितर गैरसमज पातळयलो वता आनी एकंदर जे लोक जे आसा ते ह्या थळाव्या लोकांक सांगता की तुमकां एखादो वाठार पर्यावरण संवेदनाक्षम क्षेत्र म्हणून अधिसूचित झालो जाल्यार थंयच्यान तुमकां स्थलांतर करचें पडटलें. हे पुराय चुकीचें आसा. अशा प्रकारचो गैरसमज लोकां भितर पातळावपाचो न्हू. लोकांचें अस्तित्व जर एखाद्या जाग्यार उरपाक जाय, एखाद्या गांवांत उरपाक जर जाय जाल्यार थंयचें रानां वाचोवप चड गरजेचें आसा. आयज मनीस आनी रानटी जनावरां हांच्या भितरलो संघर्श जो आसा हो तीव्र जाल्लो आसा. आमकां सगळ्या गोंयभर लोकांक खबर आसा की हवामान बदलाक लागून एखाद्या वाठारान कसो पावस पडटा आनी थंय कशा प्रकारे हुंवार येता आनी लोकांक कितलें नुकसान भोगचें पडटा. आमच्यो न्हंयो बांयो जर सुरक्षीत उरूंक ना जाल्यार आमचें अस्तित्व दुर्बल जातलें. ताका लागून ही जी अधिसूचना आसा ही गोंयच्या अस्तित्वा खातीर पूरक आनी म्हत्वाची आसता हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. ती वगळेचो प्रश्नच ना. जेन्ना ती इको सेन्सिटीव आसात तेन्ना तो वगळण्याचो प्रश्नच येना. तो इफेक्ट जावंक जायना म्हणून तर तांकां इन्क्लूड केल्या इको सेन्सिटीव एरिये कळ्ळें. त्यामुळे तो परत वगळण्याचो प्रश्न ना. आता हे जाला कितें, फॉरेस्ट मिनिस्ट्राक नाका ती वगळी वचपाक जाय म्हणून हे प्रेशर बिल्टअप केलो वयता. आनी आमचे दुर्दैव गोंयकारांचे की मुख्यमंत्री आमकां तसलोच लेचो पेचो गावला जो एका मंत्र्याच्या समोर आपली कमर झुकयता. वास्तवीक आता एकदा सेटल जालें ती डिक्लेअर करता, सगळी डिक्लेअर करता म्हणून जाल्या नंतर परत आनी ते रिव्यू करपा खातीर एप्लिकेशन करप नासलें. दुसरी गजाल म्हणजे आता हालींच आमच्या ग्रीन ट्रायब्युनलान सुओ मोटो कॉग्निजन्स घेतला आनी सगळ्या स्टेटीक जंगलाची स्थिती कितें आसा, कितली एरिया आसली, कितली एरिया आतां उरल्या, कितें स्टेटस आसा ते सगळे कळ्ळें म्हणून सांगला. जेन्ना ग्रीन ट्रायब्युनल तुमकां फॉरेस्टाच्या बाबतीन सुओ मोटो कॉग्निजन्स घेता त्याचो दुसरो अर्थ असो की इको सेन्सिटीव झोन एरियाज आसात न्हय त्यो वगळपाचो तुमकां अधिकार ना. पण आता हे कोण लक्षात घेतलो आनी 70 सारकिल्ले कंप्लीट जाका आमी म्हणटात की वेस्टर्न घाट चो तालुको, वेस्टर्न घाट तालुको म्हणजे 70 इतको सेन्सिटीव आसा. आनी एका बाजून म्हादईचो प्रश्न आसा, दुसऱ्या बाजून तुमी 21 भायर काडपाक सोदतात. हेचे दुसरे तिसरे कांय कारण ना. ह्या सगळ्या भितर एक तर खाणी आसा, नाजाल्यार ते व्हडले प्रोजेक्ट येवपाचे आसात, हॉटेलां बिटेलां येवपाचे आसा आनी त्या व्हडल्या बिल्डर जे आसात दिल्लीवाले म्हणात, बेंगलोरवाले, मुंबईवाले ह्या सगळ्यांक घराचेर हे दिवपाचे आसा आनी ते करपाचे आसा आमच्या त्या फॉरेस्ट मिनिस्टराक विश्वजीत राणे. पण हे आमच्या खातीर धोकादायक कित्याक 70 आमी हेका म्हणटात चेरापुंजी, गोंयची चेरापुंजी म्हणजे 70 म्हणजे पावसाच्या हेच्या खातीर इतके जर हें आसा जायत जाल्यार ती वगळणें म्हणजे मुर्खपणाची कामां. पण ही मुर्खपणां कित्याक तेंचो हितसंबंद आसात, त्यांचो स्वार्थ साधोवपाक जाय म्हणून ते सगळे काम करतात. Watch on Herald TV.